परमात्मक देव सर्वांतर्यामी सर्व लोकांना हृदयांत स्थित जाऊन असा. सर्व प्राणी, जीवी, पक्षी, इवन अछल म्हणणारी खांब, फातर, झाड सर्वांत देव असं. ही कल्पना आमकना म्हणून देव आम्ही सोदता. जायते पाप करून गुता लोकांक फसयता. शेवट आम्ही आपल्याक फसयता. केन्ना तुमकां देव भितर बसयलो लोकांक चीट कर म्हण केन्ना सांगना. दी प्रज्ञ ना आमकां देव भितर आसा, तो साक्षीभूत सर्व पळयता आसा ही कल्पना ना आमकां. सो देव सर्वांत आसा जाल्यार तुमकां प्रकट करता. भितर आसा म्हणून तुमकां कल्पना म्हणून आमी अननोइंगली समटायम्स हात दवरता. एसनोवन म्हणटाली अशी हदर्थ कितकी म्हळ्याली हांव सत्य उलयतां. हांगा कित्याक हात दवरता? कित्याक तो हृदयांत आसा देव म्हणून आमी अशें हात दवरता. म्हणून आतां एक प्रश्न येता, तो कित्याक प्रकट जायना म्हूण, कित्याक दिसना म्हूण. म्हणून ताणें अशें एक उदाहरण दिलें. आमी लोणली घाणटा की ना, लोणली घाणटा, लोणली काडटा. कशें काडटा? दूद मागीर मेणाक घालता, मागीर धंय जाता, मागीर तें काडटा, मागीर ताक मेळटा आनी मागीर तें मेळटा. तशें त्या प्रकार आतां दुदान तो तुमी दूप ना म्हणटा की लोणी ना म्हणटा की म्हणूंक शकना, आसना तांतू. तेच प्रमाणे ना म्हणूंक शकना तुमी, कित्याक भितर आसता. प्रयत्न करूंक जाय. ताक काडटा एक मिनटान जायना न्ही तुमकां. बरें आतां मेणाक घालें म्हणून तुमकां धंय जालें म्हणून तांतू मेळना, घाणचें पडटा ताका. तेन्ना ताक तुमी केन्ना जाता तेन्ना तें हें मेळटा खंयचें लोणी, मागीर तें तुमकां तें बॉयल करचें पडटा, तेन्ना तें तूप मेळटा. तेच प्रमाणे प्रत्येकांत देव आसा. आतां एक प्रश्न येता, कोणें प्राप्त करून घेतला देवा म्हूण? सामान्य नंबिका म्हळ्यार बिलीफ अशी आसा की आमी करूं नजे, आमी करचें न्ही. आतां शास्त्र जर पळयता, काय म्हणल्यार धर्म पळयता, खंयी अशें उल्लेख केलो ना की हाण करूं नजे, ताण करूं नजे म्हूण. सर्वांक जल्माक घातलें कोणें? देवान. सर्वांक इक्वल रायट आसा म्हूण ताणें म्हणलें कोणीय देवाक प्राप्त करूंक शकता. अशें उदाहरण दिलें, बायल मनीस तांकां अधिकार आसा. देव प्राप्त अधिकार कोण आसा? बायलांक. आतां तुमकां ना म्हणलें कोणें? परलोक म्हणटा आमकां सांगलें भटजीन वाच नाका म्हूण, आनी कोण म्हणटा आमकां वाजूंक नजे म्हूण. एकट्यान अशें जालें की पयर कोण की म्हाका म्हणलें अशें, त्या वाचांक ओडून घेतलो खंय ताणें, तूं वाजूंक नजे म्हूण. बट नो वेर इट इज स्टेटेड, म्हळ्यार खंय अशें उल्लेख ना की बायलांनी वाचचें न्ही म्हूण. आतां केन्ना आमी अशें म्हणटा की आत्म सर्वांत आसा, खंय आसा देव? तोच देव थंय आसा न्ही, तो देव हांगा आसा. सो एक देव एक प्रकार अनेक हृदयांत अनेक प्रकार तो वागना. म्हणून तुमी मनांत जर अशें आसा की आपणें वाचचें न्ही, तुमी ठरोवन नाका. डावट जर आसले गुरुले चवकशी करची तुमी, तेन्ना तो सांगताले प्रत्येकान आपल्यान कितें करचें म्हूण. सो एक म्हळ्यार बायल तें प्राप्त करूंक शकता. शें तुमी तें तकलेंतल्यान काडा की आमकां अधिकार ना, आमी म्हणूं नजे अशें म्हूण. लास्ट टायम हांवें जायते एग्जाम्पल घेतलें. मिराबाई, सखूबाई, ह्या वटेन हांगा कर्नाटकांत अक्का महादेवी, सती सावित्री, कितले लोकांनी देवा प्राप्त करून घेतलें. दुसरा वैश्य म्हळ्यार आमी हिंदू धर्मांत 4 डिविजन केलें: ब्राह्मण, क्षत्रीय, वैश्य आनी शुद्र. आतां ही वेवस्था कशी आयली म्हळ्यार कर्मा वयर आयली. शुद्र म्हळ्यार कनिश्ठ न्ही तो, शुद्र म्हळ्यार कनिश्ठ अशें न्ही, काम तितलेंच जालें.
काम तसं करता सेवकाचं म्हणता क्षुद्र म्हणायला शिवाय तो कनिष्ठ अशी म्हणून आम्ही धरून नाही. आता उदाहरण जर घेतल्यारी कोणा चप्पल आमच्या चामार म्हणलं ॲक्च्युअल चामार म्हणलं जाते नाही ती सगळं व्यवसाय तो. आणि कोण झाडू मारता संडास आम्ही भंगी म्हणाले अशी ॲक्च्युअल भंगी नाही तो. म्हणून केन्ना म्हणता आता तुम्ही घरात तुमचं टॉयलेट कोण क्लीन करता त्यांना भंगी द्याल की ना तर भंगी द्याल की ना. घरचे टॉयलेट तुम्ही वॉश करताना तुम्ही ब्राह्मण त्यांनी खंते आणि ते भायलं काम केलं तर भंगी देतात ते कशातले. आय रिमेंबर म्हळ्यार हांव सान आसतना आमचे चप्पल तेन्ना कट जाताले इमिजिएट कितें करूं जाय खंय तरी खिळे गिळे मारप आमी आमच्या हातान धरता चप्पल आनी खिळे मारता तेन्ना हांव चामार गेले न्ही तशें धरतले कित्याक हांव चप्पला काम केलें न्ही मागीर ते शेना ते म्हणजे कितें फक्त काम केलें म्हण तशें म्हणना म्हणा म्हणटा ही इज माय सर्वंट म्हण आमी घरा म्हणटा न्ही ही इज माय सर्वंट ही इज माय कूक म्हण. सो कूक जाती नाही ती सर्वंट जाती नाही ती. ताणें कितें केलें डबल पूजा कोण करता वेद अध्ययन कोण करता शास्त्र अभ्यास कोण करता तो ब्राह्मण. हाजे अर्थ की तो सुपेरियर अशें न्ही तो वयलो अशें न्ही आमचे वयलो अशें न्ही तो ताजे कर्म ते पूजा आनी करची ताजे कर्म. दुसरो कोण देश रक्षण युद्ध आर्मी म्हणटा पोलीस ते कोण येयले तांकां क्षत्रीय म्हळें. आतां उदाहरण जर घेतलें मिलिटरींत पळोवप तेच जास्त आसा कोण क्षत्रीय आसा त्या वटच्या नॉर्थ इंडियन थोडे मद्रासी आसा आसूं तें. सो कोण युद्ध रक्षण करता ताका क्षत्रीय म्हणटा आमी. थर्ड कोण व्यापार कृशी ताका कितें म्हणटा आमी रयत ताका वैश्य म्हणून म्हळें व्यापार करताले आनी कृशी ताका कितें म्हणटा आमी वैश्य म्हणटा न्ही. सो वैश्य म्हळ्यार तो थर्ड कॅटेगरी न्ही तो तशें न्ही तें ताजें काम तें. चवथा हे सर्व लोकांले सेव कोण करता ताका शुद्र म्हणायला. म्हणजे सिस्टम अशें आयलें की मागीर तो शुद्रच उरलो ताका वयर वयता कोणी चान्स दिलो ना. शिक्षणांतल्यान दूर उरलो आनी तो ब्रँड लागलो ताका लेबल लागलें की हो शुद्र. हे कोण थरलेले थोडे कुहुकी ब्राह्मण म्हणटाले ताणें अशें हें केलें की तुमकां दिखार ना तुमी करना जे तुमी हें करना एस पर आयले ते. एनिवे हातूंत तें मना घेवचें आवश्यकता ना लक्षांत घेवं नाका तुमी. बायल वाजू शकता वैश्य तो वाजू शकता शुद्र वाजू शकता तेच प्रमाणे पापिश्ट तेवे वाजू शकता. जाल्यार केन्ना ताणें आश्रय जर घेतल्यार इवन द मोस्ट डिग्री हाय डिग्री ऑफ क्रिमिनल ताणें जर पाप केलें देवाला वचून शरण जर मागलें ताणें देव आमी सेवा करता देव नाका म्हणना. उदाहरण तुमी घेयात भुरग्यां वयर आमकां एकदां कोप येता राग येता आमकां खंय कितें आवसूं केन्ना घट्ट धरता तेन्ना गेला आवसूं कोप वता वत ना. एक्चुअली अशें दिसता आमकां दोन घालचें म्हण थापट घालचें म्हण केन्ना ते घट्ट धरून घेता रडता तेन्ना आमचे परत डायल्यूट जाता. अशें देव कितलें जर पाप केलें ताका आश्रय जर घेता न्ही केन्ना तेन्ना देव परत आमकां माफ करता आनी तो आमकां स्विकार करता. सो हाजी तुमची ती चुकीची कल्पना आसा बायलांनी वाचचें न्ही शुद्रांनी वाचचें न्ही हें तुमी तकलेंतल्यान काडून उडोवका. प्रामाणीक मनशान उरचें मन शुद्ध दवरचें भक्ती करची देवार प्रेम वाडोवचें. आतां उदाहरण जर घेतल्यार जनक राज सीता ती ताका मेळ्ळी ती स्वताची धूव न्ही ती. जनक राजाक संतती नाशिल्ली तुमकां खबर आसा. ताणें ज्ञान कोणाक घेतलो म्हळ्यार जनक राजान सुलभा म्हणलें बायल मनीस जनक राजाल गुरू कोण बायल मनीस म्हणून आमी तांकां बायलांक हक्क ना म्हूण कशें सांगतात. तसं जायतें उदाहरण आसा. इवन परमहंस जर घेतल्यार ताका ती एकच मेळ्ळी तिगेले ताणें तें विद्या घेतली अशी. तेच प्रमाणे आनीक उदाहरण जर घेतल्यार तुलाधार म्हणलें एक दाबल्य म्हणलें एक ब्राह्मण. आतां हें जनक राजाल जाली सेकंड इन्स्टन्स दुसरें एग्जाम्पल दाबल म्हणलें एक ब्राह्मण ताणें कोणाला उपदेश घेतलो म्हळ्यार एक वैश्य. आतां उदाहरण जर घेतलेली तुकाराम ब्राह्मण न्ही तो
मग दिसतो तो क्षत्रिय वैश्य एका ठिकाणी पडता व्यापारी आणतो. पुरंदरदास ते ॲक्च्युअली बांगला काम करतात, व्यापारी तो. दलाजी कशाला तो कितके लोक स्वप्न मार्गदर्शन करतात, तुकाराम करता. आणि तुकारामाक लोकांनी स्वीकार केले, गुरु म्हणून स्वीकार केले. तांकां क्रायटेरिया कितके म्हळ्यार तुमकां जाती न्हय, ज्ञान. पयशान कोण मोठे जाणे, ज्ञान कोणाले आसा तो ग्रेट. ज्ञानेश्वर पळया 18 वर्ष त्यांना ज्ञानेश्वरातलं महाराज म्हणता तुला सर्व लोक पूज करतात. वयस किती ताका समाधी घेतले 21 इयर्स. आज 70 इयर्स जाले की तुम कोणी पूजा करना. 70 वर्ष जाले कोणी पूजा करता, कोण करना. ताका 21 इयर्साक लोकांना गुरु म्हणून एक्सेप्ट केला. ज्ञान प्राप्त करून घेतलेलं पांडुरंग प्रत्यक्षाला देवा, कोणाक ज्ञान देवा. सो जशी तुम्ही एक ती कल्पना घेत असणे आम्ही करचे नाही, हे तकलीतून बाहेर काढा. ज्ञान कोणाला असतं तो गुरु म्हणून काल आम्ही तो परत डिस्कशन केलें. कोणाक ती आंतरिक इच्छा आसा आपल्या गुरु जाय, देवाला मागणी करची, त्यापर्यंत गुरुचर्चे ताणें ते संबंध दवरचे आनी ताज्यान गुरु कोण म्हणून तांकां अशी कल्पना मेळटा. साजी मनुष्य जन्माचे उद्देश आमकां आसा धर्म अर्थ काम मोक्ष म्हळ्यार मुक्ती. मुक्ती म्हळ्यार आमकां पुनर्जन्म नाका. मुक्ती म्हळ्यार कितें? पुनर्जन्म आमकां नाका. आतां पुनर्जन्म कितले लोक जाय जाय तुका जाय कित्याक? नाही प्रॉब्लेम कसो जल्मांत तूं नाका म्हणटा कितें तरी फिलींग जालें न्ही आमकां. कितें आमी चूक सोदले हांगा म्हळ्यार हें संवसार कम्फर्टेबल न्हय म्हूण तुमकां कळ्ळें, संवसारात सूख न्हय म्हूण कळ्ळें न्ही. तस आनी नाका जल्म नाका हांगा तुमकां नाका. कित्याक नाका? बेस्ट फास्ट कित्याक नाका जल्म? आं आं एक म्हणला की स्वार्थ भरला, कोणाच कोण ना, आपण म्हणून देव एकलोची. ह्या लोकांमध्ये पडचे की जाग्याला वचचे बरें. हे अविश्वासी विश्वासघातक लोक कोण केन्ना आमकां चीट करता म्हणून आमकां ती कल्पना ना. देवान कोणाक चीट केलें की मोस केलें की देवान कोणाचे एक म्हाका दाखयात तुमी देवान आमकां मोस केला म्हणून. आज संवसारांत कितके लोकांनी तुमकां चीट केलें की ना? कितें म्हणटा तुमी हांव विश्वास दवरलो अशें करता म्हणून म्हाका कल्पना ना म्हूण आनी अशें केलें म्हूण म्हणटा न्ही. ना म्हूण आजी तुमी म्हणटा आमकां आनी जल्म नाका. बरें जल्म नाका म्हणून मंत्र म्हणटा बसल्यार जल्म चुकना तुमकां. ना कितें करका हे मंत्र म्हणका, डबल मंत्र म्हणका. फक्त जल्म नाका म्हणून साधन करका तुमी. आणि ते साधन कोण सांगता तुमकां? गुरु. मुक्ती कशी प्राप्त करून घेवची ते शिकवण कोण दिता तुमकां? ते गुरु दिता. सो जिवनाचो उद्देश आमकां मुक्ती प्राप्त करून घेवची जाल्यार ज्ञान शिवाय तुमकां मुक्ती मेळना. ज्ञान शिवाय मुक्ती मेळना हें लक्षांत दवरा. आतां ज्ञान तुमगे लागीं पर्संटेज आसतलें थोडें 5%, 10% अशें पळय आसतलें, बट पूर्ण ज्ञान प्राप्त जालें ना तुमकां. ताका आत्मज्ञान म्हणटा आमी. केन्ना तें ज्ञान पूर्ण प्रमाणे प्राप्त जाता तो मुक्त जाता. सो एक म्हळ्यार तुमकां ज्ञान विना मुक्ती ना आनी गुरु विना ज्ञान ना. कशें लिंक पळयात. मुक्ती जावंक कितें जाय तुमकां? ज्ञान जाय. ज्ञान जावंक जाल्यार कोण जाय? गुरु जाय. सो गुरु ज्ञान मुक्ती म्हळ्यार स्टार्टींग खंय गुरुच्याच मागीर. आनी तें ज्ञान गुरु मेळना आमकां. आतां बरेचशे लोक भगवद्गीतांनी वाचता, श्लोक म्हणटा वता आनी प्रायज घेवन येता तो. ताका बायो पार्ट आसा म्हणून वयता. मेलोडियस हाजेर सुंदर हाजेर तो म्हणटा जाल्यार परमात्माक ताणें आनीक परिचय ताका परिचय जालो ना. नाजाल्यार तो म्हणनाशिल्लो म्हाका प्रायज मेळ्ळें म्हूण. खंयचो मनीस म्हणटा आय गॉट फर्स्ट प्रायज म्हण हाजेर कितें आसा? भगवद्गीता ताका लागीं ना ताका.
आनी भगवद्गीता कोण तें करता ते हाजे फाटल्यान ना, खंयचे किर्ती प्रशस्ती प्रायज हाजे फाटल्यान ना तो. सो गुरु प्राप्त करून घेवका म्हणून म्हणटा श्री गुरु पांय धरा म्हणचे कारण ताकाच. पांय धरला म्हणजे पांय घट्ट जावन बसचे नाही. पांय धरा म्हणजे पांय चढलूच नाही. पांय धरा म्हणजे आश्रय घ्या म्हणून. गुरुला आश्रय घ्या तुम्ही, ताजे चरण सोड नाका म्हणून, ताजे फाटल्यान लागा म्हणून. तो सांगला जाल्यार कित्याक सांगला म्हणून म्हणका तुम्ही. शिष्याक अधिकार आसा, तुमकां अधिकार आसा आमकां कित्याक ज्ञान दिना तुमी म्हणून. तेन्ना तो गुरु सांगता तुमकां, आन्सर दिता. बट सो फार कोणी क्वेश्चन घाला की तुमी ना घाल कशें न्ही तुमी केन्ना. आमकां कित्याक मुक्ती मेळना म्हणून. तुमी सांग आमकां मुक्ती जाय, आमकां ज्ञान जाय. नाल्यार गुरू कशें दितलो. तें तुमकां फ्रॉम युवर सायड द स्ट्रॉंग अर्ज म्हणटा न्ही, इट शूड कम. सादी परत परत एक तुमकां सांगता कितें म्हळ्यार, होल प्रॉब्लम आमकां कितें जालें काय म्हळ्यार, गुरू मनीस म्हूण घेता सांग पूण आमी थंय शिरकल्यात. मद मदीं आमकां विचारत पळय, हांगा पळय आयकता कॉम्प्लिकेटेड प्रश्न मात गुरुले घालता. आपल्याक जाय जाल्यार तो गुरुले विचारना. आज फ्रीज घेवका गुरुले विचारना तो. ऑपरेशन डॉक्टरान सांगलें ऑपरेशन द्या तेन्ना तो गुरुले येता, भंय आसता ताका. फ्रीज घेतला आनी भंय ना ताका. म्हणून आमी कितें केलें काय म्हळ्यार, जाय जाल्यार तेन्ना गुरू क्रिटिकल आहा जाल्यार एमर्जन्सी आनी केन्ना आवश्यकत ना वाय एम टेलिंग मदीं कॉन्टॅक्ट करून गुरुजी लायले. इवन एक सान प्रेशर कुकर घेतला आनी गुरुजीला विचारता आशिल्लो. म्हळ्यार अशें न्ही कानार घालचें हांवें कुकर घेवचें घेतल्या म्हणून. हॅव डिसायडेड हांवें कुकर घेता म्हणून. आनी कितें घेतलें जाल्यार गुरुजीला सांगता. म्हळ्यार ते एक ऑटोमॅटीक येता तें फिलींग. सो सुख दुःख दोनी सांगता. खाली आमी दुःख सांगतले देवाले. आज आमी कितें करता देवाले की खाली दुःख कश्ट सांगता, सुख केन्ना सांगना. देवाला केन्ना सांगना की तुमी सूख आशिल्लें तेन्ना. म्हाका दिसना ना, टोटल ना म्हणून सांगना. बट कश्ट कालार आमी कितले देवाला उडकास करता ते आमी सुखा संतोशार आशिल्ल्या त्या देवालाक आमी मोकळे मनान अशें सांगलें. सादी गुरूक मनुष्य म्हणून केन्ना आमी घेता थंयच आमी चुकल्याची. सो देव म्हूण घेतल्यार गुरू गुरू म्हणून जर घेतल्यार तुमकां प्रगती जाता. आज प्रगती कुंठीत कितें आसा काय म्हळ्यार, प्रगती स्लो कित्याक जाता काय म्हळ्यार मध्य मध्य तुमकां विकार येता. कित्याक मनुष्य आतां गुरू मनुष्य म्हणून येत न्ही त्या तराक. देवान पळया स्वप्नान जर सांगलें तुमी तें बिलीव करता वय की न्ही, पळयना. गुरून प्रत्येक सांगलें की तो बिलीव करना घेना. स्वप्नान सांगिल्लें समटायम्स पुरा स्वप्न करेक्ट आसा म्हणना, बट तुमी तें खरें रियल म्हणून घेता की ना घेता तशी. सो गुरुलें प्रत्यक्ष प्रमाण म्हणून घेवका. गुरू वचन आमकां तें भजन आसा हें प्रमाण म्हणून. शास्त्र प्रमाण तें गुरू वचन तो उलयना. आतां एक्चुअली कितें जाता काय म्हळ्यार गुरू कितें उलयता म्हण तो प्रिपेर्ड नासता. तो ऑटोमॅटीक फ्लो येता. त्याच फाटल्यान ती एक शक्ती आसा ती उलयता. कोण उलयता? गुरू मुखांतरचो देव उलयता. पूण प्रत्येक शब्द आसा न्ही आमी ताका वेटेज दिवका आनी तें देवालो शब्द म्हूण अशें मान्य करता. जाल्यार मनुष्य म्हणटा तें आड येता आनी आमी एक्सेप्ट करना. समटायम्स म्हणटा हें म्हाका पटना म्हणून. बरें गुरू कसलो लॉस ना तांचो. तुमी जर म्हणलें हें म्हाका पटना म्हणल्यार ताका कसलो लॉस ना. लॉस कोणाक? कोण आयकता पळय ताका लॉस ते. एनीवे सो आमकां ते 3 मार्ग ओपन आसा देव प्राप्तीक. प्रगती जर करता तुमी 3 मार्ग आसा. ज्ञान मार्ग हें आनी विशेश सांगता म्हणून ऑलरेडी वी हॅव डिस्कस. सेकंड निष्काम कर्म मार्ग, ज्ञान निष्काम कर्म आनी भक्ती. इवन भगवद्गीतान परत सांगिल्लें आसता तूं. आतां तुमी खंयच्या मार्गार आसात? हे 3 मार्ग. निष्काम कर्म मार्ग आसा की तुमगेलो भक्ती मार्ग की ज्ञान मार्ग. तुमकां समजेत? हां निष्काम न्ही. हां खंयचो मार्ग? हां भक्ती सांगता येना ते. भक्ती मार्ग म्हणून न्ही दॅट नथींग रॉंग कळ्ळें. हांव आतां भक्ती मार्ग आसा ज्ञान लॉस कांय ना न्ही म्हणून.
बट ॲक्च्युअली म्हणतात तशी भक्ती जायना. खंत प्रकार भक्ती म्हणतात ती जायना. ते भक्ती देवान स्वीकार कर का नाही. आता म्हणता हांव बघतं की आपण तशें केलें, निश्काम कर्म केलं म्हणून. आता प्रत्येक मनीस म्हणटा हांव दान धर्म केलो म्हणून. दान धर्म कशें केलें ताणें? हाजे पयशे काडले ताका दिले. कितें केलें ताणें? हाका चीट केलें, हांगा करप्शन केलें, गव्हर्मेंटान पयलो पयशे खालो आनी हांगा ताणें दान धर्म केलें. हें दान खंय पावना तें. सो 3 मार्ग आसा, ज्ञान, भक्ती आनी निश्काम कर्म. जाल्यार एक लक्षांत दवरा, तिन्ही मार्गांत गुरुलें मार्गदर्शन अवश्य. मार्ग खंयचे आसूं, भक्ती आसूं, निश्काम कर्म आसूं की ज्ञान आसूं, गुरू अवश्य करता. तिन्ही मार्गार आसा. म्हळ्यार गुरू मार्गदर्शन आमकां जाय. सो ताजे खातीर अशें म्हणटा की आमकां ती भक्ती आसा पळय ताका अद्भुत स्वरूप येवका म्हूण. आतां भक्ती तुमकां मेळ्ळें, भक्ती मार्ग म्हूण. अद्भुत स्वरूप अशें ना. आमकां ती ऑर्डिनरी सिंपल भक्ती, सादा भक्ती. देवा कितें जाय म्हळ्यार तुमकां विशेष भक्ती जावका, प्रेमपूर्वक भक्ती जावका आमगेली. तेंचो देव अनुग्रह करता आनी आमगेली प्रगती जाता. सो आदी सर्व लोकांक हृदय शुद्ध आसा की अशुद्ध आसा? हृदय शुद्ध आसा की अशुद्ध आसा? मे बी थोडे लोकांक पुरा चिकोल आसा हृदयांत. थोडे लोकांक 50-50 पुरा क्लियर जाना. चालू आसा, प्रोसेस चालू आसा. थोडे लोकांक 90% मे बी क्लियर, 10% उरले. थोडे लोकांक 10% प्युअर, 90% हें पुरा आसा, कल्मश म्हणटा न्ही, चिकोल आसा. सो तुमी अवलोकन करता प्रत्येकान आपलें हृदय कितलें क्लीन आसा म्हूण. 100% क्लीन कोण आसा की हांगा? ना. जाता की ना? जाता. केन्ना? आतां जाता म्हणून जाल्यार नेक्स्ट क्वेश्चन येता, हृदय केन्ना क्लीन करता म्हणून तुमी? सो जो पर्यंत तुमगेलें हृदय क्लीन जायना त्या पर्यंत देव थंय वास करना. सो प्रथमच तुमगेलें आतां कर्तव्य कशें की म्हळ्यार ते हृदय तुमी क्लीन करता. सो दॅट मिन्स जो पर्यंत हृदय क्लीन ना देव थंय येना. दुसरा, स्वार्थ आसा की ना तुमगेले? आसा न्ही? आसा. स्वार्थ कोण निस्वार्थ कोण आसा? कोणी ना. सो स्वार्थ आशिल्ले कडेन देव येना. सेमेक लक्ष दवरा तुमी. म्हणून तुमी आतां कशें करता म्हळ्यार पळय काम केलें देव दिता आमकां. देव दिता, ताका म्हाका म्हूण ना. सो निस्वार्थ भावनेन तुमी कर्म करता. कशें? निस्वार्थ भावन. आयज आमकां कितें जालें म्हळ्यार प्रत्येक काम करतना आपल्याक कितलें मेळटा म्हूण हें एटिट्यूड वचका. अशें एक प्रवृत्ती आसा पळय, वृत्ती आमगेली वचका. म्हणून तें काम करत चला तुमी म्हूण. भितर हांव आसा म्हूण देव म्हणटा. तुमगेलें अर्जुनाक तो कितें म्हणटा, तूं फलाची अपेक्षा करनाका, करता वच तूं कडलें. तें हांव पळयत न्ही खंयच्या भावनेन तूं करता म्हणून. सो आतां तुमी एग्री केलें की अशुद्ध आसा, स्वार्थ आसा. आनी म्हाका दिसता 10% निस्वार्थ आसा जाल्यार 90% स्वार्थ आसा. 10% शुद्ध आसा, 90% हांगा अशुद्ध आसा. सो 2 प्रॉब्लेम जाले आमकां. एक इम्प्युरिटी, सेकंड म्हणल्यार सेल्फिशनेस. आतां थर्ड फॅक्टर आसा, तुमी लास्ट पयले जन्मांत पुरा पुण्य कमयलें की पाप कमयलें? पाप कमयलें की पुण्य? परत तुमी उलयनाचे, बाकूळ गटगट उलयतात. आं आं दोनी आसा. म्हणून मागच्या जन्मांत पुण्य केलें. म्हणून शास्त्र कसं म्हणटा की म्हळ्यार शास्त्र 100% पुण्य केलें आसल्यार तो जल्म येनाशिल्लो. 100% पुण्य केलें येनाशिल्लो. आनी 100% पाप केल्यार हे मार्गा येनाशिल्लो. तुमी टोटल पापिस्ट आसल्यार हांगा बसनाशिल्ले. म्हणून पळय कितके लोक आसा न्ही हे वाटल्यान येना. अशें म्हणटात फाटल्या जल्मांत तूं 50% पुण्य 50% पाप आसा म्हणून तुमी ह्या मार्गार आयले, गुरू प्राप्त जाला म्हणून. सो 50% आसा म्हणून जालें. नाजाल्यार तुमी येनाशिल्ले. इफ इट हॅड टू बी 100% यू वूड नॉट हॅव कम.
तुम्हाला 50% भितर आसा म्हणून जन्म प्राप्त जाला. आता 50% फुल आसा म्हूण ना, कारण जन्म घेतल्यान 50% असेल तुमचे. आता थोडं कमी झाले असेल पर्सेंटेज, कित्याक ज्ञानान काम करता न्ही आनी जावका ते एक्चुअली. सो आता तुमगे लागीं स्वार्थ आसा, होय की न्ही, पाप आसा कळ्ळें. आनी खंयचे फर्स्ट घेतलेले आमी अशुद्धता, इम्प्युरिटी. पण ह्या पुरो आसतना देव कशें मेळटलो तुमकां? देवाला वयल्यान क्लीन हँड आसूं जाय आमचे. हँड कशें आसूं जाय? हृदय क्लीन आसूं जाय, हात क्लीन आसूं, विचार क्लीन आसूं जाय. अनेक प्रॉब्लेम आसा, विकार अनेक आसा आमगेल्या मनांत. विकार आसा केन्ना मनांत? आतां थंय पळयलें तो आमचो तो न्हय, की जाती प्रश्न आयले थंय. आमी ब्राह्मण की तो अशें, हे विकार येवं नये मनशाक. की बायल दादलो मनीस विकार येवं नये. तो परकीय हे विचार येवं नये. तो भायलो भितरलो हे विचार येवं नये. सो हे विकार आसा न्ही तुमगे लागीं, हे विकार आसा. एका जाती बद्दल, की एका देशा बद्दल, की एका शिक्षणा बद्दल खंयचे एक विकार आसा. हो कोण आपले सांगतलो म्हण, आपण शिकला, हे पळय एक विकार मनशालो. सो आज तुमगे लागीं इम्प्युरिटी, शुद्ध ना. दुसरा पाप आसा, स्वार्थ आसा, आनी लास्ट आमी कसं घेतल्यात विकार आसा. अनेक प्रकार विकार आसा. आनी देव जर म्हण कळ्ळी, देव निर्विकार, लागले खंयचे विकार ना देवा लागीं. दोशरहीत भजन म्हणटा न्ही, निर्दोषने म्हण. देव तो निर्दोष आसा, वेराज तुमी दोशीत आसात. हें परत तुमी क्लियर करून घेवका. सो केन्ना हें वता तेन्ना देव वास करता. सो देव थोड्या लोकांक कित्याक मेळची मेळ्ळी? बिकॉज ऑफ दीस. ताजे परत क्लियर जाल्लें आसता. म्हणून हांवें तुमकां मातशें सांगिल्लें आसा, हें परत जावचे पयलें हांगाचे अविनाश बसयलो मागीर तो गुरुजीला समयन पळयनाशिल्लो. हाका तेन्ना परत दृश्टांत जाता आशिल्लें, स्वप्न परत जाता आशिल्लें. आनी एक अशें की गुरुजीन स्वप्नांत तो हाका आवाज आयकला. तेन्ना पळय म्हणटा आशिल्लें, तांकां आत्मज्ञान प्राप्त जावचें आसा म्हूण. आनी ते गुरुजीला सांगलें वचून. ताणें कितें म्हणून म्हणलें, हाणें म्हाका सांगलें, म्हाका कशें जालें गुरुजीला सांग. आनी थोड्या दिवसान आत्मज्ञान प्राप्त जालेलं आहे तें स्वप्नाक जालें. आनी ते गुरुजीला सांगलें ताणें प्राप्त जालें म्हणून. ताणें हय म्हण. म्हणून सांगचे तात्पर्य म्हळ्यार हें परत वचका मनांत तुल्यान. जो पर्यंत तें वचना तुमकां. आतां उदाहरण सिंपल घेया. उदक फ्री येना, पायपलायन आसा न्ही. इवन पेट्रोल तुमी पळयलें, कार्बोरेटरान खंय तरी कचरो आसल्यार कार्बोरेटर फ्लो क्लियर जायना. तें काडचें पडटा आमकां, क्लियर करचें पडटा. तशें ती तें पायपलायनाचें परत ब्लॉकेट्स म्हणटा, ब्लॉक्स ते काडका तुमी, तेन्ना तो फ्लो जाता. देव येता, देवान अनुग्रह आमकां प्राप्त जाता. ते सर्वान तुमी प्रयत्न करता. सो तेन्ना ते देव आसा पळय आमगे लागीं, हृदयान बसून उलयता आमगेले. केन्ना बसता? हें पुरो क्लीन जाले नंतर. आज साधारण तुमी एक सादं उदाहरण घेया. उंची कापड न्हेसून वतलाची बस म्हणून बसता की तुमी? डबाल विशय सोडा. तुमी बसता की नेल्यार पयलीं कितें पळयता तुमी? हो जाग कशें आसा म्हूण. डस्ट फ्री आसा की चिकोल आसा की ते पळयतात. एक सादा मनीस जर आपले कापड शिवला, देव कितलो उंचा पळया. ताण कशें सिलेक्ट करता, तो उच्च क्लीन जागोच पळयता न्ही. तशें तुमी हृदय क्लीन करता, हाज्यान मुक्त जावका, सर्व प्रकारचे दोश पापान तुमी मुक्त जावका. तेन्ना ते देव भितर बसता, आवसास न्ही, ताणें मार्गदर्शन दिता. पुता अशें कर, पुता तशें कर नाका. आनी तें परमनंट एक वळ ती बसल्यार आनी ती वतना आनी ती पाप कर्म करचें दिना आमकां. ती तशी बुद्धी दिना, त्या फाटल्यान वचचें आमकां दिना. सो हाजी शरणागती कोण पूर्ण प्रमाणात देवा लागीं वचून मागता, भक्ती करता, देवाचें रक्षण आसता ताका. शरणागत दिनाथ परित्राण परायण, शरणागताक रक्षण देव म्हणटा. शरणागती इज द बेस्ट धर्म म्हणटा ती, द बेस्ट रिलिजन. म्हळ्यार श्रेष्ठ धर्म खंयचे म्हळ्यार देवाक शरण वचा तुमी.
केन्ना शरण वता तेन्ना देव सर्व लोकांले काळजी घेता, तसो आमकां सर्वांक पळयता. तेन्ना आमकां रक्षण मेळटा, इमिजिएट आमकां मेळटा. आनी देवाले कोण शरण वता ताका मुक्ती मेळटा. सो देवाले शरण केन्ना वता तुमकां दोन बेनिफीट आसा. एक म्हळ्यार मुक्ती आनी सेकंड म्हळ्यार देवालें रक्षण तुमकां आसता. म्हणून हांवें तुमकां आनी एक इन्सिडंट सांगिल्लें आसा. कित्याक म्हणून प्रॅक्टिकल हांव सांगता आसलें तुमकां. एक दिवस अशें जालें म्हाका, मनशाक एक कॅपॅसिटी आसता, लोड घेवची कॅपॅसिटी आसा. जास्त जर लोड जाल्यार तुमी थंय बसता, लोड समेत सकयल बसता. म्हणून म्हाका अशी परिस्थिती जाली की लोड जायना म्हगेलें, बॅड जायना. चारूय वाटेन तापत्रे, सर्व प्रकारचे तापत्रे. आनी हांव देवाला राबला, देवा हांव शरण आयला म्हूण. आनी हांव तुमकां रियली सांगता, हें म्हाका रियलायज जालें की हें हांव म्हणचें न्हय म्हूण. ते शब्द देवान म्हगेले कान घेतले, हांव पळयलें तें. ते देवान तें फिलींग दिलें म्हाका, प्रेजन दिलें. तूं शरण येतलें न्हय, हांव तुका ती बुद्धी दिलें म्हाका शरण यो म्हूण. आनी तूं म्हगेल्या हाजे प्रमाणे शरण येतास आनी आय वील टेक केअर म्हूण. आनी त्या दिसा पासून देवान पळय रक्षण भार घेतला. हांव प्रॅक्टिकल सांगता आसा, खाली थेरोटिकल न्हय. आनी गुरुजीन म्हाका म्हळें हे जल्मान तूं मुक्त जालो म्हूण. हे दोनूय दिलें की ना म्हाका. मुक्ती प्राप्त करून दिलें देवान, रक्षण दिलें. आतां खंयचें भंय ना, आतां खंयचें तापत्रय ना. आतां प्रश्न कितें केता म्हळ्यार देवा आनी म्हाका नाका म्हूण. हें पळय पयशे आनी म्हाका नाका, भरपूर दिलें तुवें. हांव एक मागता देवा लागीं, तूं पयशे दिले तो विनियोग कशें करता म्हूण आमकां शिकय म्हूण. वगवेगळें आमी वांटचें ना, पयशे आसा म्हणून वगवेगळे कोणाक काडचें दिवचें ना. रायट फ्रॉम द बिगिनींग हांव तशें केलें ना. कोणाचे पयशे आसूं, एक पयशे जाले तुका कॉलेज आसूं, गव्हर्मेंट पयशे आसूं, आमी तशें वेस्ट केलें ना. तितली प्रयत्न आज आसा, देवाले पयशे तो आतां म्हणून वगवेगळी कशें कितें पयशे ताका दिले आनी आमी बसून तशें हें न्हय. देव तें पळयता आसता. सो ह्या प्रकार भक्ती कशी करपाची म्हळ्यार, भक्ती मुखार तुमकां तें संवसार आनी संवसाराचें पळय कसलें आसा पळय बंधना, संवसाराचें पळय कसलें एक ऑब्लिगेशन आसा तें खंयचें येवं न्हय. म्हाका एक हांव तुमकां एग्जाम्पल दिल्लें आसा, दृश्टांत दिल्लें आसा. रामकृष्ण परमहंस हलादार मेळिकल आशिल्लो, हलदार म्हूण. आनी दिवेगर भायर सरला. म्हाका गुरबीण आशिल्ली दिसता. सहज आसा न्ही, तेणें तुमकां बस गीस कांय ना, चल मातशें. वाटेर तागेलो कुलदेव ताका देवळ आसता, बेलपत्र फूल पळय घेतलें ताणें. सो देवळाक गेलो, दिवेगर पावचे पयलें आनी तें फूल आनी बेलपत्र इश्वराक अर्पण केलें ताणें. त्या गांवांत कितें नाटक चलता, नाटक कसो म्हणटा न्ही, तो पळयता बसलो. तें नाटक म्हळ्यार खंयचें श्रीरामाचें. आतां कृष्ण आनी राम म्हळ्यार नाटक कोण सांगना. कृष्ण म्हळ्यार आनी कितें जास्त एट्रॅक्शन आसा. आनी तें रामान आतां कशें की म्हळ्यार कैकेयी हटान ताका वनवासा वचचें म्हूण, म्हगेल्या पुत्राक तुमी राज करता म्हूण. कोणा भरताक, भरत न्हय तो, भरताक. ती हट बसला. कित्याक तूं म्हाका तेन्ना प्रॉमीस दिलें, तुगेलें तर रथाचें चक्र आसा न्ही, तेन्ना तूं म्हाका प्रॉमीस दिलें, आतां हांव तें वर मागता म्हूण. तें आतां वर कितें की म्हळ्यार आतां भरत बसतलो, राम न्हय म्हूण. आनी ती हटान बसल्या आतां हाणें वनवासा वचचें म्हूण. हाणें कितें केलें म्हळ्यार न्हय, उज्याचें हें घेतलें कळ्ळें, ताका मारता गेलो. तो कैकेयी पात्र कोण घाल्या पळय मारता गेलो. लोकांनी ताका धरलें काय, अरे कितें पिशा तूं करता म्हूण, हें नाटक म्हूण. म्हण हांगा सांगता म्हळ्यार ताका भक्ती कितली पळय रामा वयर. हें जोक अशें न्हय, ह्युमर अशें न्हय. तें कितें दाखयता काय म्हळ्यार तो पाट काडलो कोण कितें बेडी बड पिच गेल्ले, पाट काडला आनी तो सर्व करता. जाल्यार थंय कितें की म्हळ्यार तो कैकेयी पाट घाला, रामालो पाट घाला. इतलो कोप आयलो की रामाक आमगेले देवाक तो थंय धाडटा आसा कोण कैकेयी हटान म्हणून मारता गेलो. लोकांनी ताका मागीर ताका वडले आनी बसयलें ताका. हें नाटक कर, रियल ना, रामायण न्हय म्हणून. सो तेच प्रमाणे आमगेली भक्ती तशी उरता. स्पेशल भक्ती आसा की आमगे लागीं नो. आनी पुरा क्वेश्चन तुमगेले नो म्हूण येता, येस म्हूण खंयचें ना. केन्ना तुमगेले प्रत्येक म्हाज्या प्रश्नाक येस म्हूण येता, तेन्ना तुमगेली प्रगती जाल्या अशें लक्षण.
तर देवा लागी आत्मीय संबंध दबर कामे सोल टू सोल कॉन्टॅक्ट म्हणतात. देव म्हळ्यार कोण तुमगेलो सोल न्ही, तो आत्मा. आनी तुमगे लागी आत्माच न्ही, परमात्मा आनी आत्मा. आत्मा परमात्मा संबंध आसपा ही रियल भक्ती. ते संबंध दवरला की तुम्ही देवा लागी नो. आत्मा परमात्मा आमगेलो आत्म भक्ती ना देवा लागी. आमगेलो भक्ती व्यवहारिक. देव कित्याक जाय की म्हळ्यार प्रॉब्लम आसा म्हूण देव जाय. प्रॉब्लम आसतना डेली देवळा वता, 50 वेळ प्रदक्षिण काडटा, 50 वेळ नांव घेता. प्रॉब्लम सॉल्व जाल्यार देव थंय आनी हो हांगा. देव वैकुंठांत आनी हो बोलोकांत. सो ती व्यवहारिक भक्ती करनाका तुमी. ती भक्ती कशी आसता काय म्हळ्यार आवस आनी पूत आनी आवस आनी धूव कशे संबंध आसा पळय, तसो संबंध देवाला दवरा तुमी. म्हूण देवाक आवस म्हूण तुमी मान्य करा. तुमी केन्ना आवस म्हूण देवाक घेताचे की पुरुश देव आसल्यार बापय म्हूण, तर तो म्हगेलो पूत म्हूण स्विकार करता. आवसू लागी देवी लागी तुमी म्हगेलो आवस म्हूण भक्ती केले, ती तुमकां आपले चलो की चली म्हूण ती स्विकार करता. तसो भक्ती आसा की तुमगे लागी तोंडान म्हणटा आवसो म्हूण घेवन. बट आवसो दिवची मर्यादा दिनाचे. कितले लोक आवसो मर्यादा दिनाचे. आवसूक आमी मर्यादा दिना, धिकार करता. आनी देवाक कोण कॅर करता. दिसता प्रत्यक्ष देवा सांगा कोण आवसो, तिकाच आमी कॅर करना आनी हांगा खंय करताचे. ताजी असल एक प्रकार आत्मीय भक्ती आमी दवरका. आनी आत्मीय संबंध आत्मीय भक्ती कोण आसा देवाला कांय मागना तो. देवान जर विचारलें तुमी भक्त प्रसन्न जावन कितें जाय म्हण, तूं जाय म्हणटा. कितें जाय म्हणटा, तूं जाय आनी म्हाका नाका म्हण. तूं दिल्लें म्हाका नाका. तूं आसल्यार पुरो आयिल्लें न्ही तांतू. हें दी तें दी म्हण म्हाका नाका. घर दी, तें दी, संतान दी, नोकर दी, हें कांय नाका. तो आसल्यार पुरो आयिल्लें न्ही तें. सकल ऐश्वर्य आयला. ऐश्वर्याचो निधी कोण परमात्मा. सो भक्तीचें सिक्रेट म्हणटा तें मर्म. तें कोणाक कल्पना आसा, कोणाक जाणून जालें तोच भाग्यवंत. ते म्हणटा की भक्ती भाग्याचें दार ओपन करता म्हूण. ही प्रकार भक्ती कोण आसा तागेलें दार ओपन जाता. सुदामाल पळया, कितलो गरीब तो. खाली एक फोव दिलो ताणें. ते फोव सुण सुद्दां खायना. तसोच फोवून दिला ताणें. जाल्यार ते कितें देवान ते प्रितीन खाले ते. म्हणून देवाक तुमगेलें खाण इम्पॉर्टंट न्ही. तूं पयशे दिता देवा नाका ते. खंयचे भावनेन दिता तें इम्पॉर्टंट. सो हांगा मला ती भावना ना जी आडंबराची भक्ती, कितें जालें पर्संटेज दिले अशी व्यवहारीक भक्ती आमी करची न्ही. आतां भक्ती कशी आसा काय म्हळ्यार महाभारताचे एक इन्सिडेंट घेया आमी. महाभारतान ते कशी इन्सिडेंट जालें म्हणजे घटना घडलें. शबरी, आतां रामायणान शबरी येता. शबरी म्हळ्यार तें नांव अशें घेवं नाका तुमी. शबरी म्हळ्यार ते पळय कोण काडू जेन्ना म्हणटाली, जंगलांत काम करताली, ते पळय फ्रुट्स काडटा पळय आनी विकताली. ती शबरी तिगेलें काम कितें काय म्हळ्यार डेली वचून जांबळां आसता न्ही, पण जांबळां पळय जंगलां गेले मेळटा तशें. इवन आमी सान आसतना वता तशें. जांबळां रोग खंय आसा म्हण कल्पना आसा आमकां. थंय वचचें, जांबळां सोदून हाडचें. तिजें काम कितें काय म्हळ्यार तें हाडचें पळय, जांबळां पळय हाडचें आनी बुट्टेन घालून जांबळां जांबळां म्हणटा पळय, तेन्ना आमी सान आसतना पळय तांतय राज सांपेर म्हूण उदरतात तशें. जांबळां जांबळां म्हण घेवन येता आसा. कलेक्ट केलें तेणें खंय जंगलांतू. तिगेले 2 बुट्टे आशिल्ले. एक बुट्टी ते जांबळां, दुसऱ्या बुट्टी म्हळ्यार तेन्ना बार्टर सिस्टम म्हणटा आमी. पयशे ना तेन्ना, करन्सी ना. कोण वस्तू दिता, तांदूळ आसल्यार तांदूळ दिता, मिरसांग आसल्यार मिरसांग दिता. ओल्ड कपडे, जुने कपडे आसल्यार कपडे घालतात आनी एक बास्केट. जांबळां दिले आनी कलेक्ट केले. एक दिवस ती गेली, जंगलाक गेली आनी ते जाय जाल्यार तितलें मेळना तिका. थोडे मेळ्ळे जांबळां. आतां वेवहारीक वेवसाय करतले मनशाक थोडे मेळ्ळे एक डिसअपॉयंटमेंट जाता न्ही. सहज आसा, अतृप्त आसता ती. आनी व्यापार सुद्दां जायना. थोडे मेळ्ळे आनी ते थोडे मेळचे की व्यापार सुद्दां ना ते दिवस ताका. कोणी जांबळां घेना. मागीर यशोदा मैया म्हणटा, यशोदा घेवन ते राबली. यशोदा घेवन राबली तेन्ना तेंच ती जांबळां जांबळां म्हूण अशें हें म्हणटा, आवाज काडटा. आनी तें पळोवन घेवन तिगेलो चेडूं कृष्ण आसलें.
ताका दिवच म्हणटा भितर वता, कृष्णाक दिवच म्हणटा बालकृष्ण म्हणटा भितर वता आनी तितले भितर बालकृष्ण कशें करता म्हळ्यार गंव घेवन येता, इतले वर गंव घेवन येता आनी थोडे कपड्यान तिगेले ते बुट्टे घालता. हाताक घालतना ते शंखचक्र गदा पळयलें तेणें, हें पळय कितलो कोणाक पळयलें कल्पना ना. शबरी कथा गेल्या हात अशी घालतना शंखचक्र गदा पळयलें, एकदम ती विस्मय जाली. हें शंखचक्र गदा कोणालें चिन्ह म्हळ्यार नारायणालें, विष्णूल चिन्ह तें पळोवन तिका भयंकर आनंद जालें आनी तिका सरप्रायज एक वेळा भिली ती. तो गंव घेता आनी ते तिका कळ्ळें हो वेगळो म्हूण पुरा काणताक दिता. इतलें म्हूण दिलें ना तेणें, ताणें इतलें घालें कळ्ळें हें पुरा काणताक जांबळो दिली आनी गेली. आनी दोळ्या उदक आयलें तिका. इतलें दोळ्या उदक आयलें की ते कृष्णान पादां वयर पडलें खंय, तिका रडील उदास पडलें, दोळ्या उदक अश्रू ते कृष्णान बालकृष्णान पांयार पडलें. म्हळ्यार कृष्णान स्विकार केला. तर भक्ती म्हणटा अशी असल भक्त आमगेले आसा की कितले लोक रडले देवा खातीर, रडले की कोणे तरी दुख्खान रडले आमी, दुख्ख आसा म्हूण रडले. देव जाय म्हूण कोण रडले? फ्रँकली सांगा कोण रडले? दुख्ख आसलें तेन्ना देवाला रडलें तेन्ना येता आमकां अशें ना. सो थोडे वेळ मुखार वता, मुखार गेले तेन्ना ते फ्रुट्स कांय ना न्ही आतां, ते सामान काडूं न्ही, ते पळय आनी एक बुट्टी पळयता तेन्ना पळयल्यार तेणें पडणे ताणें घाल्ले आसा पळय थंय ताजे बद्दल पळय रेशमीचें पळय ओल्ड कपडे आसना पळय रेशमेच जाले आनी ताणें घाले ते गंव आसा पळय तें परत दिव्य आभरण के भांगराचे, गंवा बद्दल कशें जालें दिव्य आभरण. हिण दिलें कितलें? इतलें जांबळं. आतां कितें बेनिफीट मेळटा तिका? ही भक्ती म्हणटात. आतां भांगर मेळटा, आभरण मेळटा म्हणून जांबळं दिलें ना, फुडें अशें जातलें म्हणून ती कल्पना ना. पूण ताका म्हणटा हे प्रकार तुमी भक्ती करता म्हणून. सो आतां हें पुरा तुमी शिक्षण खंय घेता काय म्हळ्यार हें सत्संग म्हणटा आमी. खंय घेता आमी हें? सत्संग. सत्य म्हळ्यार गुड, नोबल. सज्जन लोकांचो संघ सत्संग अशें म्हणटात ते. आनी संघ दवरतना मनशान पळोवका आपण खंयच्या संघांत आसा म्हूण ताका म्हणटा की फ्रेंडशीप करतना पळया तुमी म्हूण. कोण पिवड आसा, कोण तें गॅम्बलिंग करता आनी कोण आसा दुश्ट विचार आसा, धर्मी आसा, स्वभाव आसा पडनाका म्हूण. परत संघ दोश म्हणटा आमी, संघ दोशान मनीस बाद जाता. पूण ताणें अशें संघ दवरूंक जाय की बरे विचार खंय आसा, भक्ती खंय आसा त्या प्रकार तुमी ते संघ दवरता. म्हूण आमी म्हणटा संत पदाचे जोडले रे म्हूण. संत समागमे सत्संग दी म्हूण देवा लागीं आमी मागता कित्याक थंय परिवर्तन जाता, देव कुडले मेळटा. सत्संगांत देव म्हणटा ती कुडले आमकां मेळटा आनी तुमी सत्संग आशिल्ले निमित्त चान्सीस जास्त आसता तुमकां देव मेळचे चान्सीस जास्त, कित्याक सत्संग आसा तेजे कडेन. आतां मनान आसा की फिजिकली बसले ते म्हाका कळना. मनान आसा की कशी मनान आसल्यार मेळटा कडे, खाली अशें बसून अशें केल्यार मेळना. बरं आतां आयकले नंतर कितलें आचरण हाडटा तें इम्पॉर्टंट आसा. आतां थोडे लोक टॅबलेट घेता, वॉमिटींग जाता, फल ना. आतां भायर वच कितले भितर लक्षाक गेलें की ब्लडा वता की तर तुमी घेतलेलें वचका तें ब्लडा गेल्यार आचरण येता, नाजाल्यार आचरण ब्लडा गेलें ना म्हूण तें मायंड शूड एक्सेप्ट इट. एनीवे एक वेळा नारदान हें सांगलें तुमकां, आनीक परत सांगता. ईश्वराले म्हण खंय सत्संग सत्संग सत्पुरुश गुरू ह्या परा म्हणटा की ताच्यान कितें बेनिफीट आसा म्हूण, ताच्यान कितें लाभ आसा, उपयोग कितें ताच्यान, फायदो कितें म्हूण. तेन्ना ईश्वर म्हणटा नारद एक काम कर तूं भुलोक वच आनी थंय शेण पडल्या पळय शेण गोत शेणान तूं कशें आसा म्हणून पळय म्हण. हो आयलो भुलोक आयलो आनी ताणें म्हळें शेणांत कशें मेळटा ताका उत्तर दीत म्हूण. आनी हो गेलो तेन्ना शेणांत कीड आसता, धवो कीड पळयले शेणांत
कोणे शेण गेली काढल्या तांकां गोत आनी परत शेण आसतना काडल्या ते शेणांत परत एक 2 दिवसांतले कीड जाता वायट. शिवान कसं म्हणता की ईश्वरान शेणा वचून ते किड्या विचार म्हूण हाणें सत्संग बेनिफीट कितें म्हण मेळ्ळो तो कीड कोशून मेळ्ळो. उत्तर दिवच थंय कळ्ळें. नारद पळय तशें तो कीड मेळ्ळो. आतां निराश जालो आनी परत ईश्वरले वता म्हटलं आनी तो प्रश्न घोळताच न्ही मनांत तूं सत्संग महत्व कितें म्हण वापस वता ईश्वरले म्हणटा तेन्ना तो म्हणटा आनी परत वच तूं तुका एक पोपट मेळटा म्हणटा आनी ते पोपटा विचार पोपट म्हळ्यार गिळी खीर म्हणटा न्ही आमी तो म्हणटा ताका विचार सत्संग बेनिफीट कितें म्हूण. हो येता आनी पोपट सांगता म्हण पोपट उलयता पळयल्या तुमी तशें काय राम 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 म्हणटा तो विचारता सत्संग बेनिफीट कितें म्हूण. हागल दश्ट पडच्यान तो मेलो कोण पोपट मेलो. आकानी आतां बेगीन भंय सूर जालें पोपट सुद्दां मेलो म्हणून. बरें आतां थंय वता आनी म्हणटा तें पोपट सुद्दां गेलें म्हूण म्हगेलें दश्ट पडतकूच म्हळ्यार हाका पाप प्रज्ञा आयल्या हांव वता वता पळयल्यार उमतें नक्षत्र म्हणटा आमी हें अशें घडटा सांग. तेन्ना तो म्हणटा एक काम कर ते पटेल म्हूण एक आसा पटेला घरा वच गांवचे एक पटेल म्हण तेन्ना पटेल शानबाग म्हूण आशिल्ले थंय वचप थंय गाय एक वासर घाल्लें आसा थंय वचून पळय म्हण थंय उत्तर मेळटा म्हण. आनी हो आयलो हांगा नंतर हागेले दश्ट म्हणटा गायचें वासर गेलें. आतां व्हड पाप जालें न्ही गायचें वासर गेलें म्हळ्यार ल्हान पळयतकूच आनी हिंदू धर्मांत आमचे गाय मारता आनी गाय अशें प्रत्यक्ष मरता म्हळ्यार आमी रेस्टलेस भिता आमी अशें. सो नारद आनी कंगाल जाला तो भिला तो आनी तो म्हणटा बोगबोगी हांव गेले गेले परत लोक मरता आसता पाप सादू प्राणी गाय आनी आपण दश्ट घालतक मेली म्हण ताका दिसता की हें पाप आपल्याक लागता हें आपण पळयतूक मरता म्हळ्यार कितें वगी आशिल्लें न्ही तें एकदम समाशिल्लें पडटा म्हळ्यार कितें अशें ताका एक भंय सूर जाला. ताका बेजार जाता आपल्या निमित्त पयलो मरता आसता ती ईश्वर म्हणटा वचून विचार म्हणून हांवें जर विचारलें हांव कोण कोणाक उलयता ते पयलो मरता म्हूण जाल्यार कितें करता तो आनीक प्रयत्न करा म्हूण लास्टान फुडें म्हूण वापस शिवाले वता ईश्वराले वता तो लास्ट एटेम्प्ट म्हणटा न्ही आतां परीक्षा बसता थोडे म्हणटात आनीक एटेम्प्ट करता म्हूण 20-25 जाले आसता पास जायना तो जाल्यार तुका एक करें म्हणटा आं जाता मागीर कित्याक म्हळ्यार तुमकां प्रयत्न म्हणटा सोडलें मनशान. एक एग्जाम्पल पणजेंत आसा तो CA एग्जाम 25 फावट बसला 25 एटेम्प्ट केले ताणें आनी तो हट्स पळय तुमी एट द एज ऑफ 20 तो CA स्टार्ट केलो 2022 सोडना ताणें 50 वर्सां CA जालो तो सोडिना ताणें म्हूण हाका नारदा दिसलें आनीक एटेम्प्ट केलें आनी ईश्वरला गेलो तेन्ना तो म्हणटा तूं राजाले वचात म्हूण आनी राजाक मस्त वर्ष नंतर पुत्र संतान प्राप्त जालें म्हूण. राजा कसं जालें कितके वर्स नंतर ताका पुत्र संतान प्राप्त जालें म्हूण आनी ते तेरडा तो विचार म्हूण राजाक पुत्र जातले ताका विचार म्हूण. नारदाक आज पर्यंत प्रॉब्लेम नाशिल्लो आज पर्यंत प्रॉब्लेम नाशिल्लो ताका कळ्ळें. आज सूर जालें कळ्ळें. एक वर्ष हांव पळयलें तो मेल्यार कितें करता म्हूण राजमार्ग सोडत की म्हूण कितलेक वर्सान चड जाला आनी राजाले समोर लोक लागू सुटता ते कळ्ळें घालतलो थंय म्हाका म्हणून हाका भंय सूर जालें वचचें की न्ही म्हूण जाल्यार ईश्वरान म्हळ्यार थंय वचून विचार म्हूण. तेन्ना ईश्वर म्हणटा नारद तूं हें पळय कसं म्हाका विचारतास म्हण तूं गोत ना जाल्यार बरें म्हूण थंय वचून विचारता म्हूण. तेन्ना तो म्हणटा देवा पुरो कीड गेलो पोपट गेलो गायचें वासर गेलें आनी तें जर गेलें गंडांतर म्हणालो हें पुरो कळ्ळें. मागीर तो म्हणटा आसा हें पुरो जेन्ना जन्म जन्मांतर नंतर मनुश्य जन्म प्राप्त जालें म्हळ्यार तो संत सत्संगान कीड आशिल्लो नेक्स्ट प्रमोशन जालें ताका पोपट जालो बेटर पोपट इज बेटर देन किडा आनी दृश्ट पडली कीड पोपट मेलो जाल्यार गांवचें वासर जालें आनीक हायर जल्म मेळ्ळो ताका.
आनी गेलो गायचे वासर गेलो मनुष्य जन्म प्राप्त जालो ताका हें सत्संग म्हणटा एक क्षणांत तो ताका दृश्टी पडल्यारी तशें ते सत्संगांत गुरू दृश्टी पडटा सत्संगात देवाला सान्निध्य आसा सगळ्यांना पुरा बेनिफीट आसा सो अनेक जन्म नंतर तुमकां हें मेळटा म्हळ्यार तुमी आतां कशें आशिल्ले गायचे वासर पोपट किडे कितें बडो म्हाज्यार हे पुरो फुले प्राप्त करून कितें जालें आतां तुमी हांगा बसून आयकता आसतात म्हळ्यार तुमी आतां पळय मनुश्य जन्माक कितें म्हत्व आसा पळय तुमी तें पुरो पार करून आयले न्ही तुमी आतां तुमी डिसायड करता आनी किड जावका की म्हणून की आनी आपण पोपट जावचे विचार करा मनुष्य जन्म प्राप्त जाले नंतर तुम्ही देव प्राप्त करून घेतला हें तुमगे लागीं हट उरका हें जिद्द म्हणटा न्ही तें तुमगे लागीं उरका सादी हें पळय विचार सत्संगांत प्राप्त जाता सत्संगात तुमी कसले एक विचार प्राप्त करून घरा वचून ते विचार करता तेच विचार तुम्ही विचार करता ताच्यान परिवर्तन जाता ताका अध्ययन म्हणटात आमी आनी शिकल म्हणून जाले नंतर तुमी चालता उरका अभ्यास करता पळय आमी हय की न्ही आतां एक वेळ वाचलें कॉलेजांत की हायस्कुलांत शिकता तुमी घरा वाचता की ना तुमी रिपीट वाचतात ते परीक्षा दिश्टीन वाचता न्ही तशें तुमी वाचचें पडटा म्हाका सांग तुमकां एकदां इन्सिडंट सांगलें एक वेळ अशें अर्जुन आनी द्रोणाचार्य धनुर्विद्या कॉम्पिटिशन प्रदर्शन द्रोणाचार्य कोण गुरू पांडवांक आनी कौरवांक धनुर्विद्या कोण शिकयलें द्रोणाचार्य आनी शिक्षण दितना पळय लोक इक्वल दृश्टीन दिल्यात ताणें सगळ्या लोकांक एक भावन आतां खंयचे टिचर भेदभाव करना सो द्रोणाचार्यान पळय सगळ्या लोकांक एक रितीन शिक्षण दिलें धनुर्विद्या प्राप्त करून दिलें हे कॉम्पिटिशन स्पर्धेंत कितें जाता काय म्हळ्यार द्रोणाचार्य मातशें वता आसा अर्जुन मुखार येता आसा कोण मुखार येता आसा आतां एक्चुअली गुरू मुखार येवकार न्ही शिष्य मुखार येता आसा त्या प्रदर्शनांत आतां गुरूक मातशें वचचें अर्जुना मन नाशिल्लें गुरूक तो मुखार वचचें नाशिल्लें आतां हें म्हगेल्या जिवनांत तशें जाल्लें आसा गुरुजीन म्हाका म्हणलें की तुमी मस्त मुखार म्हगेलें किंत वता म्हणून आतां म्हाका मस्त बेजार जाता आतां गुरुजीला हांव कशें सांगतालें बट हांव तें ऑब्जेक्शन अशें म्हणना म्हाका कशें गुरू मुखार म्हाका वचचें नाका म्हण जाल्यार तें तांगेले शब्द ते हांव खंय तूं खंय वचत अशें म्हणलें म्हाका आनीक बेजार जालो म्हाका तें नाका गुरू क्रॉस करून वचचें नाका बट हांगा एक्चुअली इट इज हॅपनिंग की गुरू किंत मुखार वता असो आनी ताका मस्त बेजार जाता आनी द्रोणाचार्यान थोडे प्रत्येक बाण कट करचो पण अर्जुन ताणें बारीन बाण प्रयोग केले हाच्या बाणान तो कट करता आसा अर्जुनाक आश्चर्य जाता आसा भितर म्हणटा हें म्हाका विजय नाका आशिल्लें गुरूक विजय प्राप्त जावंक आशिल्लें आश्चर्य जाता ताका आनी गुरू प्रतिरोध करना अपोजिशन करतना स्पिरीट ना गुरूजे लागीं आनी एवरी मोमेंट गुरूले मातशें वता आसा मस्त बेजार जाता ताका आनी तें बाण मारिल्लें थोडो गुरूक लागता आसा रगत आतां खंयचे शिश्याक गुरूक बाण मारून रगत हाडूचें आसा की जाल्यार तें प्रत्यक्ष पळयता कितले मनांत ताका जावपा पडया शोभा तो अर्जुना मस्त बेजार जाता दुर्योधनाक आश्चर्य जाता आसा दुर्योधनान कपटी ताणें अशें विचार केलो की द्रोणाचार्य आमगेले वाटेन आसा न्ही धनुर्विद्यान श्रेश्ठ युद्ध जर जालें फाल्यां अर्जुन खंय न्ही द्रोणाचार्य आमगेले म्हण जाल्यार हांगा कितें जाता अशें म्हणाली अर्जुन फुडें येता आसा ताका भंय स्टार्ट जाल्यात दुर्योधन आश्चर्य जाता ताणें अशें विचार केलो की युद्ध जर जाल्यार द्रोणाचार्य मुखार कोणें राबूंक शकना जाल्यार हांगा कितें जाता वास्तवीक अर्जुन मुखार येता आसा तो द्रोणाचार्य गुरुदेव हांगा कितें जाता आसा की म्हूण म्हटल्यार कॉन्फिडन्स शेक जाले आतां आनी तो म्हटलो म्हगेले दोळे मात विश्वास करतना तुमकां कशें बॅकवर्ड मुवमेंट जाता आसा अर्जुन तुमगेलो शिश्य आनी तुमी गुरू स्थानार आसात तुमी धनुर्विद्या तुमगेल्या रक्तांत आसा अर्जुन तुमगेल्या हातांत शिकला ताका कशी तो प्रगती कशी तुमकां कशें जाल्यार मातशी तुमकां कशें पडटा आसा म्हण तेन्ना द्रोणाचार्य म्हणटा की ताका कारण आसा म्हण देर इज अ रिजन फॉर इट कारण आसा तें कितें म्हळ्यार अर्जुन नित्य अभ्यास करता आसा तो कितें करता आसा नित्य तो अभ्यास करता आसा आनी आतां हांव कितें केलें म्हळ्यार अभ्यास म्हाका चुकला म्हण हांव तें म्हणटा तुमी साधन कितें करता की म्हळ्यार नित्य करता म्हणजे कारण तें तुमकां नाजाल्यार कट जाता तुमगेलें लायफ
रेग्युलर तुम्ही अटेंड कर का नाजाल्यार कितें जाता लायन कट जाता. एकदां तुमी विमुख जालो वर्स घेतले मागीर लायन कट जाता. तो अभ्यास करतना आनी तो कारण सांगता द्रोणाचार्य तूं म्हाका राज उपचार दिला राजाला म्हाका एक स्थान दिलें तुवें तेन्ना कितें जालें तुगेलें सुखांत आस पळय तूं आराम आस म्हण गांव तुगेलें खाण जेवण बंगलांनी आस पळय एर कंडिशन त्या निमित्त हांव कितें जालें काय म्हळ्यार म्हाका अभ्यास करपाक टायम ना आनी तो भोग आस पळय तो जिवनांत पडला आनी शस्त्र ह्या दिवसांनी हाताक धरिल्लें ना म्हण अभ्यास ना धरले मात्र अभ्यास नाही तो आणि शस्त्र धरलेले ना आणि ह्या दिवसांनी तो अभ्यास परत टोटली गेला हांव विसरलो त्याच म्हण ताणे विद्या हांव विसरला म्हण पयलीं कितें आशिल्लें म्हळ्यार एक हांव अभ्यास करता आशिल्लो डेली तो प्रॅक्टीस करता नाजाल्यार शिष्याक शिक्षण दिता आशिल्लो आज दोनूय जातालें म्हगेलें शिक्षण दिना हांव कोणाक आनी अभ्यास करना म्हण आतां गुरू जालें कितें तशींची ताणें प्राप्त केल्ली विद्या लोकांक दिवका ताणें आज म्हाका कितें प्राप्त जालें तुमकां सांगना जर जाल्यार ती विद्या म्हगेल्या उरना आनी हांवूच विसरता म्हण देवान आमकां एक कर्तव्य दिलें कसं तुका कसं मेळ्ळें पळय ते चार लोकांक वाट म्हण नाजाल्यार हीच परिस्थिती तुमकां फाल्यां येता हांव जर शिकना जाल्यार तुमी एक्सेप्ट करता तें वेगळें सो तशें म्हणटा आसा एक म्हळ्यार अभ्यास करना दुसरो म्हळ्यार हांव कोणाक दान करतना म्हणून कितें जालें की म्हळ्यार आज पासून शिश्याक शिकोवचें बंद जालें म्हगेलें म्हण तूं म्हगेलें कुंठीत जालें म्हण सो दोनी आतां बेमूख जाला हांव शिक्षण ना आनी अभ्यास करना ताजे खातीर तो मुखार येता आसा कोण अर्जून तागेलो दोनी आसा पूण म्हाका कितलें म्हणटा आसा कारण की म्हळ्यार पयस आसा पळय तुमी संग्रह केल्लो तो उदका बरें व्हांवका खंय तो दवर घेवन बसनाका पयस जाय म्हणून परत संग्रह करचें न्ही तो पयस मुवमेंट जावका रोटेशन जावका थोडे पर्सेंटेज समाजा वचका म्हूण ताणें म्हाका अशें म्हणलें आसा आमगेलो मनू आतां मनू म्हळ्यार ते ब्राह्मण पार्टेश बरोबर म्हळ्यार तशें ना ते थोडे विचार आमकां घेवपा पडटा ताणें कितें म्हणलें म्हळ्यार तुमी 1 रुपया जर तुमकां कमाई आसा उत्पन्न आसा 4 आण तुमी खर्च करा म्हण कितले अधिकार कितलो आमकां 4 आणे आतां आमी कितले करता 14 आणे आमी 14 आणे आमकां 4 आणे न्हय 14 आणे बरें 25% 4 आणे तुमकां आनी 4 आणे कितें म्हणटा तुमचे कोण आसा पळय तांकां रिलेटिव्सांनी कोण आसा न्हय तांकां आनी 4 आणे रिमेनींग 8 आणे गेले आतां 4 आणे तुमकां 4 आणे पुरो लोकांक बंधू बांधव म्हणटा तांकां आनी रिमेनींग 4 आणे म्हळ्यार 12 आणे जाले ते कितें केला की म्हळ्यार तुमी समाजा खातीर लास्ट 25% कितें म्हणटा फ्युचर म्हळ्यार भविश्याक तुमी 4 आणे काडून दवरा म्हण सो 1 रुपयान आमी कितें दवरता स्वता खातीर 4 आणे आनी रिमेनींग 75% आमी खर्च करता आज आमी रिवर्स पळय की न्ही 75% तो खर्च करता म्हळ्यार हें तूं आनी 25% दान 25% करनात आमी 25% केल्यार ग्रेट आनी ते करनात आमी आसूं एनीवे हें तुमकां कल्पना दिलें हांवें तुमी तशें वागता आजी गुरुमुख्यान कसं श्रवण करता तितले परिणामकारी तुमी जाय तितलो वाजले आसतले इफेक्ट जाला कितें ना आतां भगवद्गीता मस्त लोकांनी वाजले आमी भगवद्गीता बी आमी ठीक करना जाल्यार तुमी भितर गेले कितें ना श्लोक म्हणटा संस्कृत बरी टॉप फ्लुएंटली उलयता जाल्यार भगवद्गीता भितर गेले ना ते रक्तांत वचका म्हूण ताका म्हणटा ती गुरुमुख्यान तरीक्यान तुमी श्रवण करता तितले भितर वच मग गेले की ना गेले की ना भितर गेले थोडे गेले पुरो गेले ना अर्धा लाभले कृष्णाक अनेक प्रकार बिरुद म्हणटाने दिल्ले आसा कपट कुटिल कारस्थानी एक आनी दोन न्ही तितलो आसतना देव म्हण आमी ताका आनीक मानतात कोण म्हणटा 1000 बायल आशिल्लो व्यभिचारी 1000 नमुने नांव चोर म्हणटात ताका सो तशें ताणें रुक्मिणीर एक दीस विचारता तूं म्हाका कसले वाडीक जाय कळ्ळें तुगेलो भाव रुक्मी
सगळं ಒಟ್ಟು कोणता शिशुपाल. शिशुपाला ಒಟ್ಟು लग्न करता म्हणून फिक्स केल्लें. तो शिशुपाल व्हड राजा, हांव खंय नाही, म्हाका राज्य ना कसलें ना. खंय खंय कोण आसतलो आमी, अधिकार ना, राज्य ना आमगे लागीं. तशें आसतना तूं म्हाका कसलें लग्न जालें म्हूण. आतां व्हड प्रश्न जालो रुक्मिणीक. हें जालो आतां लग्न जालें नंतर हे प्रश्न जर घाल्यार लग्न जालें आतां प्रश्न घालून कसं करचें म्हूण. आनी तो म्हणटा आसा आमकां खंयचे इंट्रस्ट ना म्हूण, संवसारांत इंट्रस्ट ना. आत्मान तो आमी तल्लीन जाता, थंयच पूर्ण प्रमाणे समाधान घेतलेलो मनुश्य हांव. तसो लोटतो कसं लग्न जालें म्हूण. हें केन्ना कृष्णान म्हळें, विदीन नो टायम आसा पळय, रुक्मिणी आपण सगळ्यांत श्रेष्ठ म्हणलं असेल भावन गेले तिगे. तिक मनान तशिलें आमी नेच्चीना राणी म्हूण, कृष्णाक प्रिय कोण, रुक्मिणी म्हूण. तेगे मन बसून गेलें. आतां तशें सुमार लोकांक दिसता आमगे गुरुजी लागतना तो प्रत्येक लागता हांव गुरूक लागीं म्हूण. तागेलो कल्पना ती कळ्ळें, तो लेखता की हांव गुरू लागीं म्हूण. तशींच हांगा हो प्रसंग आयला. आमी सर्वांकींत इतलो बरो राणी आसा न्ही, कृष्णाक हांव लागीं म्हूण, अशें तिगे कल्पना आशिल्ली. आनी ते काडचे खातीर कृष्णान नाटक केलें तें. कृष्णान अशें कशें केलें म्हळ्यार तेगेलें तें गर्व आसा पळय तें, हांव सगळ्यांकींत देवा लागीं, म्हगेलें पुरो आयकता, म्हगे लागीं जास्त टायम काडटा, हें भावन काडटा इतलो देवान गर्व काडटा. इतलें सांगून वगेला बोलता खंयचे हें मातशें आसा पळय, तूं म्हाका कशें लग्न जालें म्हूण वगेला बोला. आतां हिगेल कशें तो पळय तो मजा पळयता आसा, एक तेका हें बाण मारलें पळयता आसा. सुकुमार म्हणटा राजेंद्रा परीक्षिता म्हणटा ती रुक्मिणी देवी तेका प्रिय आशिल्लो कृष्ण परमात्मा, त्रैलोकाधिपती, त्रिलोक अधिपती तो, आनी तो म्हणटा म्हाका राज्य ना म्हूण. त्रिलोकाधिपती प्रिय आशिल्लो, अत्यंत प्रिय आशिल्लो, अप्रिय अशें उलयता केन्ना आयकलें ना ताणें. देवान अशें केन्ना उलयलें आयकलें ना. फस्ट टायम ती तेगेल्या तोंडान तुला आयकत आसा अप्रिय. केन्ना तिका जाय तशें उलयता, तिका मनान दुखय नाशिल्लो तो. तें मातशें गेलें तिका, म्हगेलें मन दुखयना म्हूण. आतां थोडे बायलां आसा तें कळ्ळें. हांव सांगिल्लें तशें आयकता, हांव म्हगेलें कांय म्हाका केन्ना हें केलें ना म्हूण. तांकां दीस म्हळ्यार हांव ताका हें म्हणलें कंट्रोलार दवरलें, कमांड म्हगेलें कमांड आसा. तशें तिका एक भावना आयली. आतां आयकले नंतर तिका सूर जालें आतां भंय, खंय डायवर्स दिता की म्हूण. एकदम सूर जालें आतां, केन्ना उलयना जाल्यार उलयता आसता एक प्रकार भीत, हांगा परत पल्पिटेशन वाडलें, हार्ट बिट्स म्हणटा न्ही तें वाडलें. रडटा सूर केलें ताणें एकदम. चिंता सागरांत पडलें तें आतां. आनी तुगेलें कोमल आशिल्लें कमलावरी, कमला फुलावर आशिल्लें ते पळय पाद हें पळय आसा पळय ते चलता, तुगेलें दळ उदक पडटा आसा कंटिन्युअस. हें कसलें कापा करताच म्हणून कृष्णान म्हाका दूर केलें की म्हूण आतां अशें बरो उलयता म्हळ्यार तेणें अशें केलें की दीस कृष्ण म्हाका सोडचो म्हणून. भंय सूर जालें तिका, वायब्रेशन सूर जालें. आनी मातशें बगसून दाबलें सकयल करून घेवन, दुख्खान कंठ पुरो भरून आयलें. एट ए टायम व्यथा एक वाटेन, सोण वता म्हूण घेवन एक वाटेन दुख्ख आनी एक वाटेन भंय. हें पुरो नेगेटीव फोर्सीस वर्क करता तेगे वयर, भंय, दुख्ख आनी व्यथा. आनी अशें लागता की हो सोडून वता, वियोग जाता म्हूण, पती वियोग जाता म्हणून एकदम तुगेलें इफेक्ट अशें जालें की म्हळ्यार कांकण हाताचेर ऑटोमॅटीक फुटून पडलें. कितले इफेक्ट पळया. बेस्ट ताणें अशें म्हणल्यार कांकण पुरो भितून गेलें खंय आनी पुरो हूम घाम येता आसा मनान. पुरो ते वादळ केन्ना येता पळय, केळी झाड कशें पडटा पळय, तशें तें कृष्णान अशें म्हणले नंतर ते पुरो शेक जालें खंय टोटली. कोण, रुक्मिणी देवी प्रज्ञाहीन जावन पडल्या ती हांगा. आतां कृष्णान कशें की म्हळ्यार हास्य तागेलें प्रवृत्ती. कितलें दुकांत आसलें तेगे एक ताका दृश्ट पडल्यार पुरो सर्व हाज्यान पार जाताची. आतां तें पळय हास्यप्रिय आशिल्लो तुगेलें कारुणीक स्थिती पळयता देव आनी तागेलें हृदय डायल्यूट जाता रुक्मिणी विशयान तो. आनी नेक्स्ट मोमेंट तो देंवता तागेल्या कोंठार बशिल्लो, रुक्मिणी उदकार येता.
ते पडल्या पाप उडकार आहेत तिका तिका कॅस परत सम करता दुःख नाही तसे काही काही ज्ञान सोडेल प्रश्न काढला खेळ परत गडबड झाली आणि ते शेक झाले तर उकडता प्रीतीनं आणि भगवंतानं ते गेले डोळे फुला पुसल्याचे याचाच असेल तर फुलं पुसलंय आणि ते काही आलिंगन देता आणि कृष्ण परमात्मा सांत्वन म्हणताने समाधान करता नंबर 1 असेल ते तो कितले दुःखी असतो कोणते प्रकार कष्ट असं कळलंय आणि फुलेला परत समाधान काही दिना तो प्रश्न बघा ताका उपस्थित असल्या पोर आमकां समाधान देता का जीवनांत एक नवीन आशा म्हणताने आशा किरण उद्भव जाता तसंच तो कृष्ण परमात्मा अत्यंत कुशल असेल सांत्वन करता का आणि प्रेम भक्ती कोण असतात ताका एकमात्र आश्रय आणि रुक्मिणी देवी ठिकाणी खंयचे विचार नाशिल्लो सर्वांक सोडून घेवन तेणें कृष्णच म्हगेले घोव जावं म्हणून तेणें तेगेले हें संकल्प आशिल्लो तसोच तो देव एकमात्र आशय आशिल्लो हास्य गंभीरतेनं रुक्मिणी बुद्धी भ्रमण केलं ताणें तशें आमकां देव पुरो बुद्धी भ्रमण करता मद मध्ये सो आमकां ते दुसरे कडेन अट्रॅक्ट करता मनान ते पुरा अल्लोल कल्लोल म्हणटाने तशें देव निर्माण करता आनी ते पळोवन घेवन रुक्मिणी मस्त दीन जालें म्हणून कृष्णाक कळ्ळें आनी तिका समाधान करता आसा कोणाक रुक्मिणीक हे विदर्भ नंदिनी म्हळ्यार विदर्भाची राजकुमारी ती राजकुमारी म्हाका तुगो वयर दोश आसा म्हूण लेखनाका म्हगेले बघ कसं लेखनाक तू कळ्ळें दोश म्हगेले धर नाका तो एकमात्र म्हगेलो पारण म्हाका गोत आसा तूं म्हगेले बद्दल चिंतन करता हांवूच जाय म्हणून म्हाका गोत आसा विशय एकमात्र पारण म्हाका गोत आसा जाल्यार तूं प्रेमपूर उलोवका म्हणून हांवें नाटक केलें म्हळ्यार तुजो अहंकारान उलयता आशिल्लो तूं हें नाटक कशें केलें काय म्हळ्यार म्हगेले वर प्रेमान तूं उलोवका तूं रडका तर प्रेम कशें प्रकट जाता म्हळ्यार अश्रू मुखांतर प्रकट जाता ताजे खातीर हांवें पयला टेस्ट केलें तुका आनी हांवें जस्ट एक जोक म्हूण उलयला सुबे आनी रियल म्हूण तूं अशें घेवचें ना हे सुंदरी प्रणय कोप म्हणटा ती म्हळ्यार प्रणयान तुका केन्ना कोप येता पळय तेन्ना तुगेलें लिप्स आसा पळय ते तांबडे जाल्ले आनी सुंदर तुगेले ते आयब्रोज आसा पळय ते तुगेलें तोंड पळोवका म्हूण हांव अशें पळय हांवें बरें नाटक करून हाडलें तुगेलें ते चेहरो पळोवका म्हूण हांवें अशें केलें ते परमप्रिय भामिनी तूं सगळे दिवस काम करता घरांत तूं हय की न्ही बायलांक रेस्ट म्हूण जावका न्ही आनी गृहस्थ मनीस कसो करता म्हळ्यार थोडो वेळ पूण तुगेल्या बसून ताणें उलोवका न्ही हास्य करता न्ही म्हूण हांव हास्य केलें म्हूण आगेलें हास्य म्हळ्यार रडोवचें म्हणटा तूं सगळे दिवस पाप तुमी 24 hours काम करताची एक अर्द तास पूण बामणान तुमगेलें उलोवका न्ही म्हूण हांवें एक कॉमेडी केलें म्हूण हास्य केलें आनी तूं तें सिरियस करनाका म्हूण आतां कृष्ण परमात्मान रुक्मिणी बद्दल अशें नय म्हळ्यार सॉफ्ट शब्द केन्ना यूज केले तिका समाधान जालें हो सोडना म्हूण तिका भंय सुरू जाली म्हळ्यार सोड वियोग जालो म्हूण अशें म्हळें म्हूण समाधान जालें आनी आपणे प्रियकर कृष्ण परमात्मा हास्याक म्हूण केन्ना कळ्ळें हो सोडना म्हूण गॅरंटी जाली तिका ताणें म्हणलें आतां हास्याक केलें हांवें विनोद म्हूण केलें आमी तुका सोडना म्हूण तिका हें जालें आनी तिका आतां मर्याद जाली नाचिके म्हणटाले मर्याद जाली प्रेमपूर्ण दृश्टीन परमात्मा लेगीत ती ताका विक्षण करता आसा आनी मधुर वाणीन ती ताका उत्तर दिता आसा म्हण कृष्णाक देव म्हणटा रुक्मिणी देवी हे कमलाक्ष तूं म्हणून पळय करेक्ट आसा तूं कसो म्हळ्यार व्हड मनशाक मसलोक आसा ती तें सोडून घेवन म्हगेलें तशें नीच कोण ना म्हळ्यार कनिश्ट कोण ना खंडीत समान न्हय अपार महिमा आशिल्लो तूं स्वरुपांत आनंद आशिल्ले त्रिगुण स्वामी आशिल्ले ब्रह्मादी देवतांक सेवीत आशिल्लो कोण आसा प्रपंचान तूं म्हणलें हांव व्हड न्हय म्हूण तुगेले किंत व्हड कोण आसा दाखय म्हाका म्हूण तूं कसले व्हड की म्हळ्यार तुगेले समान कोण आसा वे कोण ना
तूं कसले ल्याक तुगेल तितून महिम कोण आसके कृष्णाल महिम कोण आसके प्रपंचांत आदी कोणाक ना दशावतारांत महिम कृष्णाचे कोणाक ना तेच प्रमाणे तुगेल्या स्वरुपान तूं आनंद प्राप्त करून घेता तुका भायलो आनंद जावका म्हण ना आतां आमकां आनंद जावका टी व्ही लावका आनी कोण फ्रेंड आसके थंय गेले नाटकां गेले आनी खंय गेले ताका तशें ना बशिल्ले कडेन आनंद मेळटा आमी आनंद सोदता आसा खंय मेळटा अनेक तेच म्हळ्यार सर्व त्रिगुणात स्वामी तो राजसिक सात्विक तामसिक गुणात स्वामी तो ब्रह्मादी देवतान तुका स्विकार केले कोणें प्लस ब्रह्मादी ते म्हणटा पळय मार्शलान तेच पळय स्तुती केली षडगुण ऐश्वर्य सकल ऐश्वर्य निधी तूं तुगेलकिंत श्रेष्ठ कोण आसा तेच प्रमाणे त्रिगुणात्मक प्रकृती जावन फलापेक्ष केल्लो मूड लोकांले म्हळ्यार हांव फलापेक्ष करून हांव खंय तूं खंय म्हूण हांव म्हगेलो स्वार्थ आसा म्हूण तुका वाडलीक जालें जाल्यार तुका खंयचो स्वार्थ ना सो फलापेक्षा आशिल्लो हांव मूड खंय मंदमती हांव खंय आनी तूं खंय म्हूण ती अशें उतर दिता तुगेलो पाद खंय आनी सर्व लोकांक ते वंदिता पाद ते भजन आसता पळय पूजित पाद गंगा दे आमी हरे व्यंकटेशान देता गंगा नदी पळयता पाद सेवन केलें अर्जन तुगेलो पाद खंय म्हगेलो पाद खंय हे त्रिविक्रम स्वरूपा कृष्ण परमात्मा राजाक तूं म्हणलें की भिवन समुद्रा सकल वचून तूं बसला म्हण तें करेक्ट तूं म्हणलें करेक्ट आसा तूं भिवन बसला राज म्हळ्यार ह्या राज न्हय भूमंडलाचो राज न्हय ताका भिवन बशिल्लो न्हय तो राज म्हळ्यार सत्व रज तमस म्हळ्यार 3 राज त्या गुणाक तूं अवॉयड करून घेवन बसला म्हण ते राज भारी डेंजरस कारण ते त्रिगुणात्मक म्हणटा न्ही तांकां भिवन तुवें अंतकर्ण समुद्रांत सच्चिदान स्वरुपान कलिपून पडला कलिपून पडला तूं तुगेल्या आत्मस्वरुपान तो अंतरांत तूं शिरकून पड आनी तूं दुसरा म्हळें बलिश्ट लोकांचो द्वेश बांदून घेवन तूं आसा म्हण कृष्णा पुरा पोजिशन न्ही तेन्ना तूं म्हणलें आसा तूं म्हाका कसले वाडलीक जाल्यार पुरा कित्याक म्हळ्यार बलिश्ट म्हगेलें कितें कोण तांगेलें पयलें म्हगेलें वायटपण आसा द्वेश बांदून घेवन बसला म्हण तें करेक्ट तें कित्याक म्हळ्यार बलिश्ट वैरी कोण म्हळ्यार आमगेले इंद्रिय इंद्रिया भिवन तो गेला म्हळ्यार ते इंद्रिय चुकोवच्याक तो म्हणटा तो तें हें करून घेवन आसा तुका वैर आशिल्लें तें म्हळ्यार तूं यू आर अपोजींग दॅट खंयचें यू आर अपोजींग द वैर इंद्रिया काम क्रोध मद मत्सर म्हणटा पळय तें तूं अपोज करून घेवन तूं भिला खंय ताजे खातीर तूं कितें केलें म्हळ्यार त्या वैरीक तूं तें धूर करचो भिला आनी तूं म्हळें आमी राज न्हय म्हूण राजसिंहांचो वंतीत जाल्ले आसा म्हूण राज म्हाका ना सिंहासन म्हाका ना म्हूण तेन्ना तो म्हणटा तुगेलो पादसेवक सुद्दां राजपदी अज्ञानांत करालो म्हाज्या म्हणून धिक्कार केला पादसेवकाक थंय पदवी तूं गॅरंटी न्हय म्हूण तसोच तुवें धिक्कार करून बसला तूं म्हळ्यार हें नाका म्हणून घेवन ते पदवीक गॅरंटी न्हय म्हूण तेन्ना तशें ती परत उत्तर दितात तूं नित्य तप्त आशिल्लें म्हूण तुका राजपदवी कशें लाग राजपदवी पयशे नाशिल्ले तूं नित्य तृप्त म्हूण तूं धिक्कार करून बसला म्हूण नित्य राज जावका म्हूण ना आनी तुवें हें परत म्हाका सांगनाका हांव तें सोडलें हें सोडलें अशें परत पुराण तूं म्हाका सांगनाका म्हूण आनी तूं आनीक म्हणलें आमी स्पश्ट मार्ग नाशिल्लो लोक म्हूण आमकां खंयचो फिक्स मार्ग नाका कृष्णाक तिका हें तेका जाण पळय केलें आमकां खंयचो मार्ग ना दिशा ना डायरेक्शन ना आमकां लौकीक वेव्हाराक पालन करतले वर न्हय लौकीक वेव्हार आमकां गत ना म्हूण तूं सांगिल्लें आसा दाबा बरोबर आसा कसो जाल्यार म्हळ्यार तूं सांगिल्लें आनी चूक कांय ना तुगेलें पाद पद मकरंद कोण सेवन करता पळय हें परत स्पश्टची तुगेलें चरणधूळ कोण स्विकार करता पादारविंद कोण हें करता हें परत तांकां नाटक म्हणून करता तूं सांगिल्लें परत 100% करेक्ट आसा त्या विशयान तूं परत विसरला आसा आनी ते हे अनंता तुगेल्या मार्गार कोण चलता पळय भक्त ताणें केलें परत चेष्टा प्रायश अलौकीक आशिल्ले निमित्त समस्त शक्ती ऐश्वर्य आश्रय तूं दितलो हें चेस्त परत तूं कसलें न्हय अलौकीक म्हणून सांगता कांय ना म्हूण सो अनेक प्रकारचीं कारणां सांगता अशें कशें लागता तुका एक्सेप्ट केलें की म्हळ्यार तूं इंद्रिया वयर विजय प्राप्त करून घेतलें आनी तूं खंयचे पदवी नाका कित्याक ऑटोमॅटीक तुका मेळ्ळें आतां परीक्षा पास बसून डिग्री कर काय म्हणना तो डिग्री घेवन आयला जन्मा येताना परत घेवन आयला न्ही तो देव जन्मा येताना घेवन येता आतां मनुश्य परत साधन करून घेवन येवका कृष्ण परमात्माला तशें न्ही आनी ते रुक्मिणी गोत आशिल्लें कितले लक्ष्मी देव न्ही ते जाल्यार देवान कसं केलें की म्हळ्यार
तेगेलें मन पळोवचाका आनी तेगेलो अहंकार काडचे खातीर म्हूण देव केन्ना आमकां कितें करता म्हळ्यार केन्ना अहंकार येता हांव एक व्हड भक्त, हांव एक व्हड गुरू, हांव एक व्हड श्रीमंत, तेन्ना देव अशें दाखोवन दिता तूं कोणूय न्हय म्हूण. आनी आमी गुरुजी आसतना पुरा पळयलें केन्ना आमकां एक अहंकार येता की आपणें ज्ञान आसा ताका कांय कळना म्हूण. गुरुजीन ताका म्हणटा तशें तूं उलय म्हूण. तो आमगेले मनांतल्यान जास्त उलयता. गुरुजीन म्हण ताका तें ज्ञान ना तें गोतूच आमकां, जाल्यार तो उलयता आशिल्लो. तेन्ना तुका कळटा हय उलोवंक शकता म्हूण. म्हणून पळय देवाला एक त्रास तो पळय केलो म्हूण तुमी नाका ट्रॅप जावं न्ही.